जे आता सरकारान स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन म्हणून एक कार्यावळ चालू केल्या आणि नवे ते वोटर लिस्ट तयार करपाचे आसा. ताचे बाबतींत सविस्तर आमी तुमचे कडेन चर्चा करपाची आसा. कारण आता ही SIR जी पळय आसा ताजेर बारकायेन नजर घातली आनी जे तरेन आता ते SIR कंडक्ट करतात, जे BLO म्हणा आनी बाकीचे जे पार्टीचे म्हणल्यार जे स्थानीक रुलींग पार्टीचे लोक आसात ते घेवन कितें म्हणल्यार ते आता SIR कंडक्ट करतात, लोकांक घेवन वचून वेगळे तरेचे एक वातावरण निर्माण जालां. आता ते आमकां प्रत्यक्षात पळोवपाक मेळटा, आयकुपाक मेळटा आनी लोकांनी आमकां सांगलां की आतां बाबा ताजेर एक तुमी एक निशेध मारात हे सगळे गोष्टीचे SIRचेर. आनी ताका लागून एक्झॅक्टली SIRक लागून ज्यो घडणुकी आज घडटात म्हापशां आनी तशेंच बाकीच्या वाठारांनी, बाकीच्या मतदारसंघांनी ताजेर आमी उजवाड घालतले. SIRचो जेन्ना पळय आमी सब्जेक्ट काडटात तेन्ना SIR म्हणल्यार कितें की स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन म्हणल्यार इंटेन्सिव्ह म्हणल्यार कितें? इंटेन्सिव्ह म्हणल्यार ताजे बारकायेन तपास करपाक जाय की बाबा हे जे पळय आमी आतां अपडेट करपाचे आसात रोलर लिस्ट ते सारके इंटेन्सिव्ह जावपाक जाय, म्हणल्यार बारकायेन ताजेर लक्ष घालपाक जाय. जेन्ना आमी पयर गेले चीफ इलेक्टोरल ऑफिसराक मेळपाक गेले संजीव गोयल, तर आमी ताका सहज असो प्रश्न केलो की बाबा रे हू इज अ रायट टू वोट इन गोवा? रायट कोणा आसा? वोटींग रायट कोणा आसा? स्पेशली जे पळय इन्फ्लक्स भितर चल्ला मायग्रंटां लागून तो आमकां एक कारण आशिल्लें की विचारपाक की बाबा आतां हें वोटींग कोणाक मेळपाचें आसा येता तें इलेक्शनाक. तर तो आमकां म्हणपाक लागलो इफ यू वॉन्ट टू हॅव अ वोट जाल्यार म्हणपाक लागलो फर्स्ट ही हॅज टू बी अ सिटीजन ऑफ इंडिया. आतां आमचे कडेन सिटीजनशीप कितें आसा डॉक्युमेंट? तुमी आधार कार्ड पळयात, पॅन कार्ड पळयात, वोटींग कार्ड पळयात, हे सगळी जितली पळय कार्ड तुमकां दिता ताजेर तुका एक सिटीजन म्हणून खंयच नोंदणी जाल्ली ना एज ए सिटीजन ऑफ इंडिया. मागीर दुसरें ताका विचारलें की बाबा आनी कितें क्रायटेरिया? तो म्हणपाक लागलो यू शूड बी एज ऑफ 18, ही हॅज टू क्रॉस एज ऑफ 18. बरें हांव म्हणलें. आनी तिसरी ताका विचारलें तेन्ना आमी शॉकाद जाले सारके. हांवें म्हणलें वोटींग कोणाक मेळटलें? फर्स्ट ऑफ ऑल म्हणपाक लागलो सिटीजन ऑफ इंडिया, दुसरें म्हणपाक लागलो ही हॅज टू क्रॉस एज ऑफ 18 आनी तिसरें म्हणपाक लागलो जे लोक गोंयांत रावतात फॉर 180 days पळय जो मनीस म्हणपाक लागलो हांगा गोंयांत 180 days रावता ताका म्हणपाक वोटींग रायट मेळटलें. आतां तुमी पळयात की गोंयांत कितलो आतां मायग्रंट येवन भरला, कितलो लेबर भरला, कोण कितें भरला, कोणाक आतां तर नेपाळी भरल्यात ते कितें लाखांनी आसात. आतां हे भायले जे कोण मायग्रंट आसात तेय आतां झगडी करपाक लागल्यात आमकां टिकेट दी, आमकां रिजर्व कर, हें कर तें कर. सो ह्या परिस्थितीक आमकां दिसलें की बाबा खंय तरी गडबड आसा की बाबा एक समज म्हणटा मनशाक 6 म्हयने समज गोंयांत रावता आनी ताका वोटींग तर लिस्ट वोटींग रेटा लायट मेळ्ळो आनी समज म्हणटा जे सत्ताधारी लोक आसात, जे रुलींग लोक आसात ते समज म्हणटा 6 म्हयने पयलीं अशें धरून वतात. आतांच जर लोकांक समज म्हणटा हाडून दवरले आनी सांगलें म्हणटा वोटींग केलें धर तर फाल्यां ते तांकां पयशे दिवन अशेंच कित्याक काय म्हणल्यार वोटींग आपले वटेन करपाक शकतात. सो आमी हे गोश्टीचे खंडन करतात आनीक गोंय सरकाराक सांगपाक सोदतात की बाबा जे BLO तुमचे वतात, जे आतां SIR घेवन चल्ले तांचे पासून तुमी सावधान रावात की बाबा 6 म्हयन्यांचो जो कोण आसा, जे लेबर दवरले आतां कोणें कोणें अशें भाड्याक बिड्याक, त्या लोकांक वोटींग रायट दिवपाक शकना तुमी. कित्याक ते फक्त काम धंद्याक लागून आयल्यात, ते काम करपाक आयल्यात आनी फाल्यां समज ह्या लोकांक समज म्हणटा वोटींग तर रायट दिलें जाल्यार आमचे जे पळय मूळ निवासी आसात, गोंयकार आसात, जे पिढ्यानी पिढी हांगा लोक रावल्यात, जे गोंया लागून जे लोकांनी गोंयांक वसयलें, काबाड कश्ट करून कितें गोंय सांबाळ्ळें, आतांय सांबाळपाक तांचे व्हॅल्यू कांयच उरपाचो ना. कित्याक वोटिंगाचेर सगळें कित्याक म्हणल्यार सरकार घडटा आनी सरकाराची पॉलिसी जातात. आज सगळ्यो कितें काय म्हणल्यार पॉलिसी ज्यो घडटात सरकार करता त्यो सगळ्यो एंटी गोवन जावं एंटी गोवा आनी टोटल आमचें जें पळय आतां कॉलेप्स लॉ एंड ऑर्डर जाला तें फक्त आमच्या सरकारा मुळे जालां. त्या खातीर आमी आतां सरकारा कडेन मागणी करतात, चीफ मिनिस्टरा कडेन मागणी करतात की बाबा रे हें सारकें न्ही. तुमी जे पळय SIR जो कंडक्ट करतात, आतां तुमी आमी दुसरो प्रश्न विचारलो की बाबा ते कंडक्ट जे करपी आसात ते कोण कोण येतात? तो म्हणपाक ते BLO येतात आनी BLA येतात. तर BLA जे पळय कोण एजंट आसात, बूथ लेवल एजंटाचे वेगळे वेगळे पार्टीचे, ते कोण दिसनात. अक्षरशः कोण दिसतात ते खंयचे तरी पार्टीचे येता आसतले सांगपाक की बाबा हो आपलो मनीस घाल आतां, हे हाका फॉर्म दी, ते हाका मनशाक हें कर. अशें चल्लां. त्या खातीर म्हाका दिसता की जेन्ना तुमी सगळें मॅपींग करतले 2002 ते 2025 जे पळय मॅपींग करतले
जे लिस्ट काडटले ते प्रत्येक वॉर्डा पर्यंत पावपाक जाय. जशें आतां शंकर पळजीन म्हणलें की तुमचो कावन्सिलर जावं ना पंच मेंबर जावं, त्या पंचाक ते मेळपाक जाय. आनी त्या पंचान 10 लोकांक जे गांवचे लोक आसात, जे NGO आसात, एक्टिविस्ट आसात, ना कोणी आसात, थंयचो विलेजर जो पळय आसा, तो थंयचो मूळचो गोंयकार आसा, त्या मनशाक घेवन तपास करपाक जाय. त्या मनशाक तपास करून जे मॅपींग तुमी केलां तें सारकें आसा काय ना, ताजे नंतर त्यांनी मान्यताय दिली जाल्यार तुमी तेका म्हणल्यार तें इलेक्शन रुलार चडयात, ना चडोवपाची कांय गरज ना. आज अंधाधुंदी जाता. आज सावथाक कित्याक म्हणटात की पासपोर्ट दाखया तुमचो. आमी हेंय विचारलें की बाबा जे लोक आमचे सोडून गेल्यात गोंय, पुर्तुगीज पासपोर्टीचेर जावं टू मायग्रेट गोंयचे पासपोर्टाचेर गेल्यात, तांचे कितें तो म्हणपाक लागलो तांचे समज म्हणटा 2002 आसा आनी आतांय समज तांणी फॉर्म भरला जाल्यार आमी ते कन्सिडर करताले. पूण पासपोर्ट मारपाची गरज कितें आसा? हाजे वयल्यान सिद्ध जाता की जे पळय सावथाचे लोक आसात, जे मायनॉरिटीचे लोक आसात, क्रिस्तांव लोक आसात, तांकां खंय तरी डावलपाचो एक कट रचला 2027 अशें दिसता. तांकां मायनस करपाचें, कित्याक चडशे ते लोक आसात ते भारतीय जनता पार्टीच्या विरोधान आसात. खंय तरी एक कट कारस्थान आसा. त्या खातीर हांव आमच्या जे ओपोजिशनाक आहात तांकां विनवणी करता की गंभीरतायेन हाजेर तुमी विचार करात. SIR हें सादें न्ही, जितलें दिसता तशें ना. पूण बारीक बारीक जेन्ना SIRची आतां प्रक्रिया चालू जाल्या तेन्ना आमकां प्रत्यक्षान दिसता की बाबा हे धोकेबाजी, हे गटबाजी आनी हे सगळें कितें म्हणल्यार कट कारस्थान चलिल्लें आसा हे भारतीय जनता पार्टीच्या फाटल्यान. त्या खातीर हांव आनी आमचो जे पळय सगळे एक्टिविस्ट आसात ते मागणी करतात की बाबा जेन्ना मॅपींग जातलें 2002 तें आतांचें, तें जेन्ना तुमी फायनल करतले तेन्ना तें लिस्ट आमकां पावपाक जाय, प्रत्येक वॉर्डाक पावपाक जाय. वॉर्डांतल्यान तें कितें म्हणल्यार मान्यताय मेळून कितें म्हणल्यार इलेक्टोरल ऑफिसाक वचपाक जाय. ताचे पयलीं तें वचप ना. कित्याक हांगा व्हडली गटबाजी जावपाची आसा. जे बिहाराक घडलें आतां ती बंगालाक SIR करपाचें आसा. तसोच आज गोंयांत चल्ला. SIR करप वायट गोश्ट न्ही, अपडेट करपाकूच जाय. आनी ती 10 वर्सांनी करपाक. आतां 20 वर्सांनी जवळ जवळ 22 वर्सां जाली चालू. 2002 केल्लें खंय, आतां ते 2025 करतात. सो हे अपडेट करपाकूच जाय. पूण अपडेट करता आसतना ट्रान्सपरन्सी आनी टायम वर जावपाक जाय. टायम तुमी जाता तितलो घेयात. घाई गडबडीन करपाची कांय गरज ना. आमकां तें फाल्यां आमचें गोंय आहा पळय न्ही, कोणाक विकपाचें ना. आतां आमी इतले आतां त्रासांत पडल्यात की आतां आमच्या एक्टिविस्टांक सुद्दां टार्गेट करपाक आनी वेगळे आतां कायदे काडल्यात. आतां जो पळय कायदो काडला नवीन ताचो खंयचो NSC काडला. आमी करपाचें कितें? आमकां समज म्हणून गोंय वाचोवपाक जाय, गोंयकारांक वाचोवपाक जाय, गोंयकार पण वाचोवपाक जाय जाल्यार रस्त्यार भायर सरतलेच. आनी समज म्हणून हेवटेन तेवटेन चूक जाल्यार मागीर ती कायदो घालून आमकां समज बंदिस्त करपाचें कारण आमकां समजना सरकार कितें करपाक सोदता तो. तर ताजेर गंभीरतायेन कितें म्हणल्यार आमच्या ओपोजिशन आनी बाकीच्या लोकांनी जे पळय कोण आसात एक्रॉस, तांकां खरोखरच जें कितें चल्लां SIRचेर ताची जाणीव आसा, तांणी मुखार सरचें. आनी मामलेदार लेवलाचेर तशें आपले स्टेट लेवलाचेर कमिशन आसा, तशेंच इलेक्टोरल ऑफिसर पणजे खातीर थंय वचून तुमचें कितें आसा घराणें आसा तो तुमचो कितें आसा मेमोरंडम आसा तो ताका दिवचो आनी फ्री फेअर एंड ट्रान्सपरंट कितें म्हणल्यार हो SIR घडोवचो. जेन्ना SIR जातलो पळय तेन्ना एक्सक्लुजन म्हणटा तें आसा. एक्सक्लुजन म्हणल्यार कितें, जे पळय कोण मेल्यात, जे जांचे कोणाचें मरण जालां लिस्टा प्रमाणे, जे कोण मायग्रेट जाल्यात, आनी तशें डुप्लिकेशन 3 गोश्टी, एक डेथ, एक मायग्रेशन कोणाचें जालां आनी तिसरें म्हणजे डुप्लिकेशन. हाजें लिस्ट आमी मागलां CO कडेन. आमकां कळपाक जाय न्ही बाबा अमको मनीस समज म्हणून तो डेथ जाला, ओके, ताजें आमचें डॉक्युमेंटेशन जावपाक लागपाक जाय, ताजें डेथ सर्टिफिकेट आमकां मेळपाक जाय. दुसरें मायग्रेशन जें पळय जाता ताजें कितें आसतलें, आनी तिसरें म्हणल्यार डुप्लिकेशन. हे 3 ज्यो बाबी आसात जेन्ना घडटल्यो एज पर द SIR ताजें लिस्ट आमी CO कडेन मागलां. म्हळ्यार आमकां कळटलें की बाबा ह्या लोकांचें जे वोटर आसात तांचें नांव डिलीट कित्याक जालां तें.